हो पयलीं पासून पेग्योच जावन गेल्यो. हो गडवस्तो बरो चलता अजून पर्यंत खंडीत जावना आनी गडे मातशे कमी जायत गेल्ले आसा. ते आमकां वाडोवपाचें आमचें चड हें आसा. गडोत्सवाक जरी लोकूय भरपूर आसता आनी हो पारंपारीक आदल्या दिसा आमी पांचांक येवन ते रातभर मांडार खेळटा. पांचांक येता गांवकार येता मागीर आमच्या वागुर्मेच्यान आमकां पाली वाड्यार येवन आमकां सगळ्या लोकांक वाजेत सातेरी देवळा पर्यंत येता. थंय मागीर पयलींच घराण्यांक गडे पडटा. म्हाका एक सांग, गडे कमी पडपा खातीर कारण कितें आसूं येता? कारण म्हणजे थोडे गडे भंयानूच येना. ते लिपोन रावता खंय तरी शिमे भायर वयता, थोडे आनी खंय वयता. कित्या खातीर पूण तांकां ह्यो गजाली माल वचना काय कितें? माल वयता पूण ते कितें करता मातशें घेता म्हणून तांकां थोड्या माल वचना. ओके, म्हणजे घेतल्या उपरांत मागीर हें जायना. हें जायना जोगी. ओके, फुडल्या वर्सा कितें लोकां कडेन कितें अपील आसा तुमची? फुडल्या वर्सा हांगासर आनी एक दोन जाल्यार ते कमीत कमी 7. म्हाज्या पयलीं यादीक 22 सुद्दां गडे पडलेले. हय. जणू आमच्या मांडार धरपाक सुद्दां लोक कमी जाताले, इतले गडे पडटाले.